मामा कित्याक लागून पुलार येयला तूं ह्या? आतां हे पुलार आमी येयल्याय की हो पूल होवूय उगी आहा तो पूल बरो डेंजर आहा, रिस्की आहा. हेजे हेवी लोड गाडी वयताय. आतां लोक बाटीसान, कालिसान, नेतुर्लीसान होच रोड मेन रोड आनी हो आतां इतली रिस्की आहा की मोडोन पडपा रिस्की आहा. जे तुका हांवें दाखयलां सकला वचोन किश कंडिशन आहा तें. आनीक डिपार्टमेंटान हेजेर लक्ष घालपाचें. आतां कितें आसता सगलीं कामां हांवें लास्ट टायम बीन उलयलां तो त्या ब्रिजाचेर तें पयर वयता त्या ब्रिजार दाखयलां आमी की वयर तें पॅचअप करून गेल्याय बट सकला तेका अंडर आनी बरो होल जायन आहा. सो तेंवूय बीन रिस्की आहा. आतां वयल्यान पॅच मान गेल्याय त्या ब्रिजाक. सो तेच भाशेन आतां आमी हे ब्रिजाचेर तेन्ना हांव चोवपा आयलो तेन्ना हे ब्रिजाचेर तेज्यानी चड बिकॉज म्हाका हे ब्रिज जागा दिसता अशें आनी ते हायट आहा ते भाशेन. सो सगळीं हांव म्हणटा कितें सगळीं येताय गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट जे आसाय सगळे जनरल गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट जे आहाय ते फक्त चड स्टाफ ऑफिसां बसोवन दवरपा लागून घेताय काय ते फिजिकल जे फिल्डाचेर वचोन काम करपा लागून घेताय. सो हेजेर आमचे MLAन जावं आमच्या पंचान जावं आमच्या सरपंचान जावं हेजेर लोकां लागून लक्ष घालपाक जाय कित्याक हे लोकां लागून इलेक्टेड जायन येयलो आसताय. नमस्कार, आमी सांगे मतदारसंघ आसा. आमी अशें म्हणटात की मेल नंतर रडप हें सगळ्यांचें आसता पूण मोडचे पयलीं ताका उपाय करपाक जाय. सेम परिस्थिती आसा ती उग्या आमी पळयतात उग्या वाठारा भितर उगी पंचायती कडेन अवघ्या 100 मिटराचेर एक आर्क आसा आनी ते पयलींच्यान आर्क ते म्हाका दिसता पोर्तुगीज कालीन आसतलें आनी तेजी जर आयज स्थिती जर पळयत जाल्यार केन्ना कोसळून पडपाची परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. स्थानीक युवक जे आसा सांगतात की ह्या पुलाची परिस्थिती कशी आसा. आमी सकयल गेल्ले तेजे बरोबर तेन्ना पळयलें की दोनूय सायडीच्यान क्रॅक गेले आसा. आतां हे क्रॅक कित्याक लागून गेले की हेजी मेंटेनन्स जायना. आमी सदांच म्हणटा PWD डिपार्टमेंट जे आसा रोड डिपार्टमेंट हे सदां न्हिदलेले आसता. तांकां जागी करची पडटा तरी आसतना ते जागी जायना. आनी सकयल जर पळयलें जाल्यार वडाची झाडाची थंय एक व्हडलें झाड जालां आनी तेजे खातीर जे क्रॅक गेला तितून भितर ते पाळे गेल्ले कारणान हो पूल जो आसा तो वाहतुकीक धोकादायक आसा. गेल्ले फावटी सुद्दां 8 दीस पयलीं उगी पूल असोच कोसळ्ळो एक सायडीच्यान आनी आतां तेजे कवर घातला पूण सकयल जर परिस्थिती पळयत जाल्यार सकयल जे आसा बॉक्स जे आसा ते ओपन जाल्ले आसा. वयल्यान जे कवर घातला ते सरळ पावसाळ्याचा परत एकदा व्हांवून सकयल न्हंयक वचपाचें आसा. जातले बेगीन ह्या पुलाचें काम करचें रहदारीक सुरक्षा दिवची कारण वाड्या नेतुर्ले काल्या ह्या सायडीच्यान सांगेर आनी सावड्डे वचपाचो मेन रोड आसा आनी येदा कदाचित हो जर पूल कोसळ्ळो जाल्यार मोठी दुर्घटना जावपाची अत्यंत हांगा संभावना आसा. ताका लागून डिपार्टमेंट आतां तरी जागी जावचें आनी हें काम करून घेवचें अशें एंटोनी तशेंच युथाची मागणी जातून पळयता द वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय देयकर सांगे. The voice for Goy.